बरें दिसता हांव हो पूल क्रॉस केल्लो आसा आनी म्हाका सामको घामाच्यो पावले येता. मातशी हवा दमट आसा, गरम आसा हांगा आनी त्या खातीर हो पूल पळया कसो आसा तो दोरयेन बांदला आनी लाकडाच्या बडयांनी ताका स्टेप्स दिल्ले आहा आनी हांगा ही तुमकां निसण दिसतली. ओके, आनी हें आसा हो मोल्ले बॉटॅनिकल फॉरेस्ट पार्क आसा. एक अशी बरी सुवात आसा, कुटुंबा वांगडा तुमी हांगा येवन दीस बरे तरेन घालोवंक शकता. ही सपनां देंवता निसण लाकडाची. तुमकां बसपा खातीर बांक आसा, लाकडी बांक हांगा तुमी आरामशीर. पूण आतां वत आसा, दनपारचो मध्यान दनपारचो वेळ जाल्लो आसा.